नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या आयच्या ह्या कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो नमस्कार आनी येवकार. कर्तुबी गोंयकार, ल्हान जाले म्हान ह्या माळेंत अनंत गजाली अग्निकडेन, थोड्यो जनांतल्यो थोड्यो मनांतल्यो. आयज आमचे मदीं आसा डॉक्टर नारायण देसाय. डॉक्टर नारायण देसाय सर हे गोंयच्या शिक्षणीक मळाचेर, तेच प्रमाणे सांस्कृतीक, साहित्यीक, पर्यावरण अशा साबार मळांचेर खूब मोठें योगदान आयज मेरेन दीत आयल्यात. तांच्या फुडारपणा खाला कितल्योश्योच चळवळी आज जैतवंत जाल्यात, कितलेशेच विद्यार्थी तांणी घडयल्यात, कितलीशीच साहित्याच्या नदरेंतल्यान मोलादीक पुस्तकां तांणी प्रकाशीत केल्यात, तांणी तांचें बरोवप जालां. पूण आयज खेरीतपणान ह्या कार्यावळी भितर आमी तांचे कडेन हालींच तांणी गुरुदेव रविंद्रनाथ टागोर हांच्यो कांय कविता कोंकणींत हाडल्यात आनी ताचे मुखार वचून रविंद्र संगीताच्या माध्यमांतल्यान त्यो पयलेच खेपे कोंकणींत आयल्यात. अशा ह्या संदर्भांत, ह्या विशयाच्या संदर्भांत आयज आमी डॉक्टर नारायण देसाय हांचे कडेन चर्चा करपाचे आसात. सर, तुमकां प्रुडंट मिडियाच्या ह्या कार्यावळींत नमस्कार. नमस्कार सर. एक संकल्पना जी आसा रविंद्रनाथांची गीतां कोंकणींत येवपाची, हांची फाटली संकल्पना आनी ताचे फाटलें प्रायोजन कितें? रविंद्रनाथ हे खूब अर्थांनी भारताक आनी जगाक एक भोवमानाचें नांव. युरोपा भायर जेन्ना नोबेल प्रायज वचनाशिल्लें त्या वेळार आशियेंत पयले खेप नोबेल प्रायज हाडपी असो हो मनीस. आनी ताजें साहित्य आज इतल्या भासांनी पावलां म्हणटकच कोंकणींतूय तें येवचें आनी कोंकणींत तें येतना ताजें मूळ जें रूप आसा ताजें सयत येवचें. कारण रविंद्रनाथाच्या कामाची एक मजा अशी आसा की तांचें साहित्य, संगीत, नाट्य ह्या सगळ्यांत भितर एक एकजीवसाण आशिल्ली आनी ती येवप खासा करून रविंद्र संगीताचो तो बाज घेवन तीं गितां येवप हाजें एक वेगळेपण आसा आनी ते नदरेन हो प्रयत्न जाला. हाजे पयलीं कोंकणींत रविंद्रनाथ आयला, म्हणजे गितांजलीचो अणकार जाला किंवां त्याचे नंतर बाकी बाबान बरीं बरीं गितां, चित्त जंय भया विरयत हें रविंद्रनाथाचें गीत, अशीं कितलींशींच गितां बाकी बाबान अणकारीत केल्यांत, रमेश वेळुस्कारान अणकारीत केल्यांत, माधवबाब बोरकारान तर 101 कविता म्हणटात तें साहित्य अकादमीचें पुस्तक हाडलां आनी ताका मागीर अणकाराचो पुरस्कारूय मेळ्ळा. म्हणटकच हें सगळें काम जालां. फक्त आतांच्या काळांत नव्या तंत्रज्ञानाचो वापर करून चडांत चड लोकां मेरेन पावपाचे नदरेन रविंद्र संगीत कोंकणींत हाडपाचो हो एक प्रयत्न रविरंग नांवाच्या आल्बमाच्या माध्यमांतल्यान जालो. जो आल्बम बंगाली कल्चरल असोसिएशन ही बंगाली लोकांची जी 40 वर्सांची गोंयांत संस्था आसा पणजेंत तांच्या माध्यमांतल्यान जालो. सो अशे तरेचो सर संगीताच्या माध्यमांतल्यान रविंद्र संगीत म्हणया किंवा रविंद्रनाथाचे साहित्य येवपाचो कोंकणी भितर पयलोच प्रयत्न. रविंद्र संगीत कोंकणींत अशें करपाचो आज लोकां मुखार आयिल्लो पयलो प्रयत्न. हाजे आदी कितें जालां की अशेंच रविंद्र संगीत कायम दवरून आमी प्रयत्न केलो आकाशवाणीचेर कांय बालगीतां प्रसारीत करपाचो किंवां दूरदर्शनाचेर रविंद्र जयंती निमतान किंवां रविंद्र पुण्यतिथी निमतान अशे तरेन हाजे आदी प्रयत्न जाल्यात. पूण कायमस्वरुपी लोकां मदीं उरतलो असो म्हाका दिसता हो आमचो पयलो प्रयत्न. ह्या गितां खातीर तुमी जी सर कविता निवडल्यो ताजे खातीर कितें निकश तुमी थारायिल्ले? हय, एक गजाल कितें आसता की रविंद्रनाथ हे इतल्या तरांच्यो कविता बरयताले, म्हणजे ताजे प्रकारूच आसात. म्हळ्यार उदाहरणार्थ पुजा म्हणटा तांचो एक सामको हाजो प्रकार की देवा कडेन उलोवप, देवा कडलो संवाद किंवां अध्यात्मीक स्वरुपाच्यो गजाली. पुजा मागीर प्रकृती ते निसर्गा कडेन तांचो संवाद चलतालो. अशेच तरेन खासा प्रसंगांचेर किंवां नैमित्तीक जाका म्हणटा अशे तरेचीं तांची गितां आसात, ताका ते अनुष्ठानीक म्हणटात. मागीर विचित्र म्हणून आसा. विचित्र म्हणजे थोडेशें वैविध्यपूर्ण आनी विस्मयकारक अशे तरेचीं तांचीं गितां, अशे हे वेगळे वेगळे प्रकार. म्हणटा आमी प्रयत्न असो केलो की कारण सुदैवान विश्वभारती शिकलेली आनी शिकयल्ली अशी रूपश्री दास ही आमचे वांगडा आशिल्ली, ती हांगाच्या म्युझीक कॉलेजांत शिकयता गोंयच्या संगीत महाविद्यालयांत, आनी तिचो पूर्ण रविंद्र संगीताचो अभ्यास आसा म्हणून तिणें प्रत्येक वर्गांतली एक एक कविता, एक एक गीत अशे तरेन तें काडलें. म्हणजे कोणाकूय पळयतना रविंद्रनाथाचे बाबा वेगळे वेगळे प्रकारचीं जीं गितां आसा
ती सगळीं हातून एक एक अशी पत म्हणून मेळची, पती खातीर मेळची आनी मागीर तातूंत कोणें जाय जाल्यार खोलांत वचचें असो तो प्रयत्न आशिल्लो. सर, भुगोलीक नदरेंतल्यान बंगाल आनी गोंय अंतर खूब आसा आनी बंगाली ही तशी पळोवपाक गेल्यार म्हणजे कोंकणी कडेन लागीं म्हणया किंवां कशी हें आसत. तुमी मुळांत बंगाली आनी तातूंत रविंद्रनाथ टागोराची कविता कोंकणींत अणकारत करप म्हणजे एक व्हडलें आव्हान. तुमी मुळांत बंगाली भास कशी शिकले? आतां तो एक वेगळोच विशय आसा खरें म्हणजे, कारण आमचे कडेन म्हणजे खासा करून हांव स्वता शिक्षक आनी शिक्षकां खातीर हांव मुद्दाम सांगूंक सोदतां अशे तरेची एक सरकाराची येवजण आसा म्हणजे हांव कसो शिकलो हाजे परस जांकां शिकपाचें आसा तांकां संद कितें आसा ती पयलीं सांगता की आमचे कडेन जी हाजी आमची सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीस म्हणटात भारतीय भाशा संस्था तिचे जे फांटे आसात किंवां तिची जी प्रादेशीक केंद्रां आसात त्या त्या केंद्रांनी थंच्यो थंच्यो भासो शिकयतात आनी अशे तरेन भासो शिकलेले आमचे कडेन गोंयांत लोक आसात. आमचे कालिदास मराठे म्हणटा ते भुवनेश्वर वचून उदेंत केंद्रांतल्यान बंगाली शिकून आयिल्ले, परत अस्तंत केंद्रांतल्यान गुजराती शिकून आयिल्ले आनी हाजे खातीर तुमकां 10 महिने वचून थंय शिकपाक मेळटा अशे तरेची येवजण पयलीं आशिल्ली म्हजे कल्पने प्रमाण आजुनूय आसूंक जाय. म्हाका हातूंतली कांय संद मेळ्ळी ना आनी म्हजें जालें अशें की घरकान्न बंगाली आशिल्ल्यान आनी आमचे जे भुरगें आशिल्लें ते ल्हानपणांत आमी दोगांय नोकरी करता त्या वेळार ताजे आजे कडेन आसतालें आनी आजी बंगालींतल्यान उलयताली म्हणटच म्हजी जी सगळी तयारी जाली. भास शिकतना जी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल आसता ती म्हणजे आयकप आनी ज्याका तो भाशेचो कान आसा ताका भास तशी आत्मसात करप खूब सोंपें जाता. म्हाका दिसता हांव तशीच करून शिकलो. मागीर हांवें कितें हाताक मेळटा तें बंगाली वाचपाक सुरवात केली. वर्तमानपत्र मेळ्ळें तें वाचलें, खबरांपत्र खंय अंक दिसलो एखाद्या म्हयनाळ्याचो तो अशें करून हांव बंगाली शिकलो. म्हाका दिसता म्हाका बंगाली शिकूंक चड मदत जाली ती म्हजी जी म्हणजे भाशीक मुळावण ज्यो भासो म्हाका येताल्यो बऱ्यो मराठी हिंदी कोंकणी हांकां धरून हांवें बंगालीचो चड अभ्यास केलो. म्हणजे तशें पळयल्यार तो एक तरेचो तुळा करीत रावप, हें उतर अशें हाजें रूप अशें अशे तरेन म्हजो तो अभ्यास जाला. म्हणजे खोकत खोकत झाकत झाकत गांवकार जालो म्हणटा तशी म्हजी ही बंगाली आसा हें हांव प्रामाणीकपणान सांगता. पूण ताजें श्रय सर एका नीज कोंकणी मनशाक बंगाली भाशे कडेन लागीं व्हरपाचें, ताजी वळख घडोवपाचें आनीक रविंद्रनाथ टागोरा सारक्यो कविता ताजे कडच्यान कोंकणींत करून घेवपाचें जें श्रय आसा तें बरेंचशें कस्तुरी मॅडमीक आमकां दिवचें पडटलें. ती स्वता एक लेखक आशिल्ली आनीक महाश्वेता देवीचें अरण्येर अधिकार हें पुस्तक तांणी कोंकणींत करून तांकांय साहित्य अकादमीचो अणकाराचो पुरस्कार लाबिल्लो आसा. सर, तुमी नामनेचे समाजवादी फुडारी त्रिदीप बाबू चौधरी हांचे गोंयच्या मुक्ती झुजाचेर आदारीत आशिल्ले सालाजारे जेले 19 मास हें पुस्तक कोंकणींतल्यान अणकाराक घेतलां आनी रोखडेंच तें उजवाडाक येवपाचें आसा, ताजे संदर्भांत आमकां सांगशात? हय, एक म्हणजे कोणाकूय सांगल्यार अजाप जाता. आज जेन्ना हांव बंगाली लोकांक सांगता की त्रिदीप चौधरी ह्या मनशाचे बंगालींतलें गोंयचेर आशिल्लें पुस्तक किंवां गोंयच्या मुक्तीयुजा संबंदांतलें पुस्तक हांव कोंकणींत धाडटां, तांचो प्रस्न. कारण बऱ्याच जाणांक आतां त्रिदीप बाबू चौधरी यादूय जायना. हो मनीस खासदार आशिल्लो आनी लोकां मदीं इतलो वावुरतालो. तर ज्या वेळार ठरलें की भारतांतल्यान गोंयांत सत्याग्रहींचे पंगड येवचे आनी तांचें फुडारपण वेगवेगळ्या अशा लोकांनी करचें जांकां दिसता की गोंय स्वतंत्र जावंक जाय अशा नामनेच्या लोकां भितर म्हणजे नानासाहेब गोरे आशिल्लो, मधुलीमय आशिल्लो, शिरुबाहुलीमय आशिल्लो किंवां जगन्नाथराव जोशी आशिल्लो हे जे मोठे लोक हा असोच त्रिदीप बाबू चौधरी गोंयांत पावलो एका सत्याग्रही पंगडाचें फुडारपण करीत. तातूंत बंगालांतले लोक आशिल्ले, महाराष्ट्रांतले आशिल्ले, गुजरातांतले आशिल्ले अशे तर वेगळे वेगळे कडचे लोक आयले आनी तातूंत तें फुडारपण करूंक आयिल्ले कडेन ते हांगा 19 महिने सगळे मेळून गोंयांत उरले. त्या वेळार त्या मनशाची मजा अशी ताणें दिसपटी दवरली ना. ताणें जें निरखिलें हेवटेन तेवटेन निरीक्षण केलें, बारीकसाणीन पळयलें, उलयलो तें याद धरून त्या मनशान सुटका जाल्या नंतर केन्ना तरी 1958-59 ताणें देश नांवाचें एक सातोळें आसा तातूंत भितर दर सप्तकाक एक खिस्त अशें करून ताणें आपली पुराय त्या 19 महिन्यांची काणी बरयली.
आणि तिचे मागीर पुस्तक झाले 1960 ते पुस्तक गोय गोय क्रांती ज्याका आम्ही म्हणता क्रांती दीस जो म्हणता 18 जून ताजे हे 75वे वर्ष जे गेले ते आणि त्या निमतान लोहिया रिसर्च फाउंडेशनान ते पुस्तक कोकणीतूय येऊचे अशे तरेचो प्रस्ताव मांडलो आणि ते हाजे आधी इंग्लिश हिंदीत आता हालीच ताजे प्रकाशन झालं गोयातूच झालं 28 नोव्हेंबराक म्हणटकच ते कोकणीत येवपाक थोडोसो हो 2-3 महिन्यांचो विलंब झाला पूण ते पुस्तक हे गोंयकारांनी वाचचे अशें म्हजें म्हणणें आसा कारण गोंय समजून घेवपाक गोंयचे मुक्ती फाटले सगळें समजून घेवपाक गोंयकार कितें गोंयकार कसो हाजी त्या मनशाची बारीकसाण पळोवपा सारखी आसा म्हणजे म्हाका खूब खोस जाली तें पुस्तक त्या पुस्तकाचो अणकार करतना त्या मनशाची नदर त्या मनशाची खोलाय त्या मनशाची बारीकसाण खरेंच मानपा सारखी आसा म्हणजे गोंयच्या इतिहासाच्या संदर्भातले एक भोव मोलादीक असो दस्तावेज आमकां बंगाली मनशान तयार करून दवरला आणि तो बी जवळजवळ 60-70 वर्सां आदी आणि ते आता कोकणीतल्यान येतले पुस्तक बंगाली भाषेंतल्यान आणि ते डॉक्टर नारायण देसाई सर करतले असा आनंद असा आम्ही सर मुखार वच्या कोकणी भाषेत कोकणी भाषेतल्यान दुसऱ्या भाषेत किंवा दुसऱ्या भाषेतल्यान कोकणी भाषेत अणकाराक सर कितें वाव असा आणि कितें वावर झाला आता पर्यंत कोकणीत अणकाराचो वावर संघटीतपणान आणि शिस्तीन असो खूप जाल्लो दिसना हाचे एक कारण आम्ही धरताना असे धरता ना कोकणी मनीस सगळ्याक शिंपडून पडला कोकणी साहित्यिक वेगवेगळ्या लिप्यांनी बरयता प्रश्न असो असा की जर आमकां मुळांतल्यान दिसता असत की कोकणी ही संविधानान मान्य केल्ली भास म्हणटकच तिका ज्यो संधी आसात त्यो संधी घेतले जाल्यार तिणें स्वताक सिद्ध करूंक जाय आणि हे सिद्ध करप चडात चड तुमकां जेन्ना हेर भासा वांगडा वावुरचें पडटा तेन्ना तुम्ही ते तरेची तयारी करची पडटा वाव खूब आसा आतां पर्यंत काम जालां पूण हे चडात चड काम हे कोणे तरी उमेदीन केलां कोणाक तरी दिसता कोण तरी प्रयत्न करता अशें एकोडेपणान जाल्लें काम म्हाका दिसता संघटीत स्वरुपांत शासनान ज्याची राजभास कोंकणी आसा त्या राज्याने मनात घेऊन जाय आमचे कडेन स्वतंत्रपणान अणकारा खातीर अशे तरेची यंत्रणा शासनान उभी करूंक जाय म्हजें मत हें आतां ताजी गरज आसा काय कितें ताजी इतली गरज आनी कित्याचीच ना अशें हांव म्हणत कारण आयचे घटकेक आमचे कडेन कोंकणींत इतल्यो गजाली येवपाक जाय म्हणजे कायदो धरून ते बऱ्यांतलें बरें साहित्य पर्यंत इतल्यो गजाली येवपाक जाय आणि त्यो सगळ्यो शेवटी आम्हीच हाडच्यो पडटल्यो म्हणटकच गरज तर आसाच म्हणजे म्हाका याद जाता आमच्या शेजराच्या महाराष्ट्रांत जेन्ना ब्रिटीश राज्य आशिल्लें आणि त्यांनी मराठी जेन्ना मराठी शिक्षणांत हाडपाची ठरयली तेन्ना ताणी अशे तरेच्यो येवजण्यो जाहीर केल्यो की तुम्ही अणकार करात ताजे खातीर तुमकां अमकें मानधन मेळटलें किंवां अमकें बक्षीस मेळटलें आणि ताणी विशय दिले ह्या ह्या विशयांतलीं पुस्तकां करपी जे आसात तांकां ताणी तयारी करची हे तरेन म्हणजे हे जर ब्रिटीश अधिकारी आणि ब्रिटीश शासन आमचे मराठी भाषे खातीर करतात जाल्यार गोंयच्या शासनान कोंकणी खातीर कित्याक करचें न्ही 100 वर्सांनंतर किंवा 200 वर्सां म्हाका वायट दिसता की आमी कांयच करनात म्हूण 19व्या शतकांतली गजाल आमी 21व्या शेकड्यांत पावल्यात गोंय सगळें जग हे देशांत जालें म्हणटा आमी तिका भारतीय भास म्हणटा पूण तिका भारतीय भाशेची ताकद दिवपांत भितर जे आज येवपाचे आसात कोंकणी राज्य म्हणून चलोवपाक तांचेर ही जबाबदारी आसा आणि लोकांनी हो नेट लावपाक जाय लोकांनी खरें म्हणजे सरकाराक सांगूंक जाय हे जाय आणि हे तुम्ही करूंक जाय अशें म्हजें मत सर कोणाकय सपोज अणकाराच्या मळाचेर येवपाचें आसा जाल्यार ताजे कडेन कितें गूण आसपाक जाय किंवा ताणें कितें स्किल्स आपले मदीं डॅवलप करपाक जाय एक म्हणजे वाचन म्हणटा ती गजाल नासतना अणकार करप खूब कठीण कित्याक कारण वाचनान तुमची भास घडटा आयकप वाचप ह्यो दोन ज्यो गजाली आसात दुसऱ्यो ज्यो दोन उरतात त्यो उलोवप आनी बरोवप म्हणजे हांव आज जेन्ना बंगाली उलयतां तेन्ना बंगाली लोक मुद्दाम हेरांक सांगतात बंगाली लोकांक हो बंगाली मनीस न्ही हांव म्हणून हाजो अर्थ असो की आयकल्ल्यान म्हाका भास उलोवपाची संवय लागली आनी वाचूंक लागलो हांव आज बरोवंक शकना बंगालींतल्यान बंगाली लिपी लिपीचेर हांवें श्रम घेवंक ना पूण म्हाका बंगाली वाचपाक कळटा म्हणटकच एक हें जें आसा की बाबा वाचन जर तुका आसत जाल्यार तुका हेर भासांतलें अणकारीत वाचूंक मेळटा
तुझी भास सुधारता पहिली गजाल. दुसरे अणकारा खातीर स्वतः कडेन दोन घट भासो असल्या शिवाय, दोन भाषांनी तुम्ही घट असल्या शिवाय तुमकां अणकार शक्य ना. आणि अशें जावपा खातीर मुळात तुमची स्वतःची भास घट असची पडटा. आज मुख्य प्रश्न असो आसा की गोंयच्या भुरग्यांक आपली मायभास बरे तरेन उलोवपाक, बरोवपाक, वाचपाक संधी आसात पूण संवय ना. म्हणून म्हाका तरी दिसता की हें खूब गरजेचें. दुसरें कशें, अणकार हो सगळ्या हातूंत, म्हणजे तुमी साहित्य जाका सृजनशील साहित्य म्हणटा आनी हेर साहित्य म्हणटा ज्ञान साहित्य, ह्या दोनूय साहित्यांतलो अणकार जाय. म्हणून ते तरेचे लोक आमचे कडेन तयार जावचे पडटा. सर, तुम्ही ज्ञान साहित्याचो उल्लेख केलो म्हणून आता न्यू एज्युकेशन पॉलिसी, नवे शिक्षणीक धोरण, ह्या नव्या शिक्षणीक धोरणा भितर अणकाराक कितलो वाव आसा किंवा कितली गरज आसा? नव्या शिक्षणीक धोरणाचे म्हणणेच अशें आसा की तुम्ही तुमची भास, आणि आमची तर भास संविधानात गेल्या म्हणटकच ती भारतीय भास झाल्या, सो ते भाषेंत आतांच्या परिस्थितींत एक तर भुरग्यांची भास घेवन येता हांगची भास, ते भाषेंतल्यान ताजें शिक्षण सुरू जावंक जाय. म्हणजेच तुमकां ज्याका तुमी प्री प्रायमरी म्हणटा किंवा प्राथमीक पूर्व त्या वेळार कोंकणी येवंक जाय. ताजे नंतर तुमी फुडें खंयच्यो भासो हाडटले हाजे खातीर फुडल्या हातूंत भितर तिसरी, चवथी, पांचवी ह्या काळांत आणि सवी, सातवी, आठवी ह्या काळांत वेगवेगळ्यो भासो शिकपाचेर प्रचंड भर दिल्लो आसा. आतां हें करतलो जाल्यार आमच्या शिक्षकांची तयारी जाय आणि त्याचे खातीर अणकार खूब जाय पडटले. कारण वेगळ्यो वेगळ्यो भासो शिकतलो जाल्यार ताका जें बाकीचें आधारी साहित्य लागता, पूरक साहित्य लागता, तें तयार आसचें पडटलें, नाजाल्यार अडचण जातली. म्हणटकच आमचे भाशेंतल्यान दुसरे भाशेंत वचप, दुसरे भाशेंतल्यान आमचे भाशेंत येवप, असो हो ही अणकाराची प्रक्रिया सतत चलची पडटली आणि ती शिक्षण घट करतली. आमकां ताजी खूब गरज आसा. सर, परतून हाजे कडेन येतना अणकारा कडेन, रवींद्रनाथ तांच्या गीतांच्या अणकारा कडेन येतना, रवींद्रनाथाच्यो कविता कोंकणींतल्यान करता आसतना बंगाली आनी कोंकणी भितर कितें साम्य अणकाराच्या संदर्भांत, कवितेच्या संदर्भांत तुमकां जाणवलें? एक कितें आसा की आमी बंगाली आनी आमी हे तशे दर्यादेगेचे लोक एका अर्थान, आणि संवेदनशील, बुदवंत आणि एके भशेन थोडेशे कितें दिसलें काय तें करूंकूच जाय अशें मानपी लोक. आमचे भाशेंत कांय बाबतींत, म्हणजे भाशाशास्त्राचे नदरेन, उच्चारणाचे नदरेन तुमकां कांय साम्यस्थळां दिसूं येतात. पूण मुळांत दोनूय भारतीय भासो, पूण म्हळ्यार आमकां आतां थोडोसो पयशाची अर्द म्हाका दिसो वास आसा, तीच गजाल तांचे कडेन आसा, तांकांय त्यो लागतात. म्हणून ही साम्यस्थळां सुद्दां सोदपाची गरज आसा. खरें म्हणजे जरी तसो अभ्यास आमचे कडेन खूब लोकांनी केल्लो नासलो तरी ताजी गरज आसा आणि तें दिसता जेन्ना तुमी करूंक लागता तेन्ना लक्षांत येता अरे हें आमचे कडेन आसा अशें. सर, एखादी कविता तुमी जी अणकारीत केल्या ती मूळ बंगाली आणि कोंकणी अणकार म्हणून दाखोवशात? ओके, ही कविता जी आसा ही रवींद्रनाथांच्या प्रकृती म्हणटा त्या वर्गांतली, म्हणजे सैम कविता. सर, एक तुम्ही उल्लेख केला म्हणून रवींद्रनाथांच्यो कविता अशा वेगळ्यावेगळ्या कॅटेगरी हातूंत भितर हे केल्ले आसात न्ही? हय, तेच म्हणजे पूजा म्हणतात ती जशी वदळ सांगली. पूजा हो एक वर्ग की सर्वसाधारणपणान आध्यात्मीक अशे तरेची, मागीर प्रकृती म्हणटा ती सैमा संबंदांतली, विचित्र म्हणटा ती थोडीशी वेगळे तरेच्यो कविता, जातूंत मागीर अनुष्ठानीक म्हणजे प्रासंगीक कविता, नैमित्तीक कविता आनी राष्ट्रा विशींच्यो कविता अशे वेगळे वेगळे वर्ग तांणी केल्यात. आतां हांव जी कविता वाचतां ही प्रकृती म्हणटा त्या वर्गांतली कविता. रवींद्रनाथांची एक जी गजाल आसा जी गीतांजलीत प्रखरपणान दिसता ती म्हणजे तांकां एक खंय तरी ओढ लागल्या कित्याची तरी. एक ओढ ते देवा कडेन संवाद करतात, देवाक सांगतात, ही एक. तांकां खंय तरी भितरल्यान शांती जाय, स्वस्थकाय जाय, तांकां सगळ्याक सैम दिसता, खोस दिसता, ती तांकां घेवपाची आसा आणि तरी आसतना भितरल्यान कितें तरी अपुरेपण दिसता अशी तांची ती गजाल आसा. ही जी कविता आसा ही तशेच तरेची. आतां हांगा ही तांचे कडेन जाका बोरशा म्हणटात, म्हणजे प्रकृतींत भितर सैमांत भितर वेगळ्या वेगळ्या ऋतू, त्या ऋतू प्रमाण कविता, हें तांचें वैशिश्ट्य. ती कविता अशी, तांची बंगाली कविता अशी आसा. मेघेर पोरे मेघ जोमेचे आंधार भोरे आशे, आमाय केनो बोशिये राखो एका दारेर पाशी,
काजेर दिने नाना काजे थाकी नाना लोकेर माझे आज आमी जे बसे आछी तोमारी आश्वासे तुमी जदि ना देखा दाओ करा आमाय हेला केमन करे काटे आमार एमन बादल बेला दूरेर पाने मेले आखी केवल आमी चेये थाकी पराण आमार केंदे बेड़ाय दुरंत बाताशे। ही कविता आता ही कविता ते पावसाक उद्देशून पावसाक लेखून ताणी बरयल्या। आयली जमून कुपार कुपा काळोख आयलो दाटून बसयला रे कित्याक एकलो म्हाका हुमऱ्याक तेंकून। आयल्ल्या दिसा कामा खातीर भोंवता साबार लोकां मदीं आयज बसून रावलां दोळे लावन तुजे वाटे कडेन ना दिल्यार दर्शन तुवें केल्यार नदरे आड कसो सारचो वेळ सोशीत दीस काळे गाड पयस पारा लावन नदर बसला असोच वाट पळयत आक्रंदत फिरता प्राण चंचल वाऱ्या सांगात। वा अशी ही कविता। सर तुम्ही राजवाडी लेखक संग्रह या पुस्तकाचे कोकणीत अणकार केला आणि ताका साहित्य अकादमीचो पुरस्कारही फावो झाला। त्या पुस्तकाविषयी आणि त्या अणकाराविषयी आमकां ऐकूपाक आवडटले। हा ते जे पुस्तक असा म्हणजे कोणाचोय प्रश्न असा मराठीतले पुस्तक कोकणीत कित्याक अणकारीत करचे त्या पुस्तकाची मजा अशी असा की तातूंत भितर मुळात इतिहास म्हणटा तो जो विशय असा इतिहासा कडेन कशी नदर आसची इतिहासा कडेन कशें पळोवचें साहित्य कशें समजून घेवचें इतिहासाचो अभ्यास कसो करचो इतिहासांत संशोधन कशें करचें ही नदर आसा। तातूंतलो पयलो जो निबंद आसा हो खरें म्हणजे सगळ्यांनी वाचचो। तो जो निबंद आसा तो भाशे संबंदांतलो आसा म्हणजे भास घडली कशी हाजे बद्दलचो निबंद आसा। आनी ताजें जें शीर्षक आसा तें जाल्यार हांव मुद्दाम सांगतां इतल्याच खातीर की सगळ्यांक कळचें। तें शीर्षक आसा विचार उक्तावपाच्या साधनांची उत्क्रांती। विकार विचार उक्तावपाच्या साधनांची उत्क्रांती म्हणजे भास ही विकार आणि विचार उक्तावपाचें एक साधन पूण स्थापत्य आसा संगीत आसा नृत्य आसा नाट्य आसा शिल्प आसा ह्यो सगळ्यो गजाली चित्र आसा ह्यो सगळ्यो गजाली विकार आणि विचार उक्तायतात। जाल्यार ह्या संबंदान भास खंय येता भाशेचो आणि ह्या गजालींचो संबंध कितें अशे तरेचें हें हो निबंद आसा। आणि अशे खुबश्यो गजाली म्हणजे समर्थ रामदास हाजेर एक मोठो निबंद आसा। कितें कादंबरी म्हणटा ती गजाल तेन्ना निकतीच कादंबरी म्हणटा तिचो विकास चल्लो साहित्य प्रकाराचो त्या मनशान कादंबरीचेर नवलिकेचेर एक मोठो निबंद बरयला। आणि म्हाका तातूंतली एक मजा अशी दिसली की मराठीतलें हें कोंकणींत हाडटना कोंकणीची शक्त कितें संस्कृतांतल्यान तशाक तशें उतर घेवप कारण राजवाडे खूब फारसी संस्कृत हिंदी ह्या सगळ्या भासांक घेवन वतालो सो कोंकणीक बाबत तिचें रूप हांव जेन्ना हें ज्ञानभाशेचें पुस्तक किंवां ज्ञान हाजें पुस्तक जेन्ना लोकां मुखार कोंकणींत हाडटलो तेन्ना कोंकणीची ती ताकद दिसपाक जाय तें उक्तावपाची ताकद कोंकणींत दिसपाक जाय ती उतरावळ आसपाक जाय ती वाक्यांची रचणूक येवपाक जाय अशे तरेचो प्रयत्न हांवें करपाचो हांवें प्रयत्न केला तो कितलो सफळ जालो हांव नकळो साहित्य अकादमीन ताका पुरस्कार दिलो पूण म्हाका दिसता की कोणूय जो कोंकणीचो विद्यार्थी आनी शिक्षक आसा ताणें तें पुस्तक वाचचें। सर कर्तुबी गोंयकार ल्हान जाले मान या माळेंत आयज तुमी आमच्या स्टुडियोंत आयले आनीक खेरीतपणान अनुवाद आनीक रविंद्रनाथ टागोरांच्यो कविता धरून अनुवाद ह्या संदर्भांत आमचे कडेन मेकळी भासाभास केली त्या खातीर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा। तुमच्या शिक्षणीक साहित्यीक वावराचेरूय आमकां केन्ना तरी फुडाराच्या माळेंत उलोवपाक आवडटलें चर्चा करपाक आवडटलें। आयज तुमी मुजरत ह्या कार्यावळीक हजर रावले आमचे कडेन भासाभास केली म्हणून तुमकां चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा।